हजार पयर म्हाका चिमोलची ती झेडपी म्हणटाली आपूण मेजॉरिटी आहा थंय म्हणून हो मेजॉरिटी वांगडा हांगा मायनॉरिटी वांगडा हांगा थंय बसून तो स्टेटमेंट दिता प्रुडंट मिडियाचेर येयला आता हांवें सगळें पळोवंक ना तो सांगता ते आपल्या घरा येवंक सोदता कितें गोडशें हांगा तुझे गोडशें खायचं ना आमचो धालो आसा जावं जाल्यार जेवणाक या तूं परवा हे गोडशें हांगना जेवण वाडटा तुका थंय बसून कसलें स्टेटमेंट दिवं नाका आमी लोकां वांगडा आसा तुका जाय जाल्यार तुवें हांगा येवंक जाय आसलो हेच्या पयलीं लोकां वांगडा आसा आनी हेच्या फुडें लोकां वांगडा आसतले खातीर आमच्या आयज घोशणा आसतल्यो आमकां नाका हो तसलो व्हडलो प्रोजेक्ट आमकां नाका जावं तसलो आमकां नाका त्या खातीर आतां पळय तुमी सगळीं जाणां येयले हांगासर कित्याक येयल्या की आमची भुरग्यां बाळांक कितें तरी थंय उरचें आनी तो बिल्डींग पळय थंय येदी व्हडली उबी जातली तितून वारो सुद्दां येवचो ना तांबडे मातीर आनी वारो लागचो ना तुमकां खबर आसतली ते हिल्स आसले पळय हांगासर अरावली हिल्स आसले पळय थंयसर लोक कितलो जालो तो तुमी पळयलो आसतलो कित्याक लागून तो जर दोंगर कापलो जाल्यार थंयसर कितें इफेक्ट लोकांचेर पडटलो तो जातलो आनी म्हाका थंयसर चड बरें दिसलें जे पळय मशिनाचेर ऑपरेटर आसले तेंच्यांनी सुद्दां हात फाटी घेतले आमी मिशीन लायना म्हणून ताका असली युनिटी लोकां कडेन आसूंक जाय आयज आमचो सरपंच थंयसर युनिटी करूंक भोंवता मडक्याची तुका कापास जाल्ले हांगा यो मरे तर तूं कळ्ळें सगळ्यांक आमी कित्याक गेल्या ते सरपंच उलय मरे सरपंच हांव तर म्हाजी सरपंच एक सरपंच उत्तम मुरगांवकर खरेंच हांव सगळ्यांक हांव आमचे करमचे गांवचे लोकांक भयणींक भावांक हांव तेंचे खरेंच एप्रिशिएट करता ते अभिनंदन करता ते आनी आमचे एडवोकेट भुवनेश्वर फातर्पेकर डेप्युटी सरपंच व्हडले प्रोजेक्ट येवपाक जायना विलेजीनी हार्मफूल आतां आमचे पळय थंयसान नियर बाय मोसण आसा आनी बरी पयलीसून मोसण आसा ती आमची आनी सामकें एटेच आसा कंपाऊंड एकूच सामको कंपाऊंड आनी इवन तिणी तो 30 मिटर्स बफर झोन आसा पळय तो सेंटर ऑफ फायर धरला आनी थंय आमचे सगळें इलिगल जाता ते सारखे प्लस आमची लेक आसा करांबोन ब्युटिफूल लेक सो इतको तूं सांग 84 फ्लॅट्स एंड 46 शॉप्स इतके लोक थंय हे जातले सो ऑल आउटसायडर्स सगळे आनी इतके आमकां सामके आमची गांवचे हें आसा पळय ही आसा न्हू ती सामकी काबार जातली आमची डेमोग्राफीक चेंज जातले सारखे सामकी चेंज जातली आनी आमचे आतां सांग करमळे गांवांत आमची 60 घरां आमची 10 लोक वसती इतके पळय आमचे थंय सगळे बारीक बारीक शॉप्स आसा गाड्या आसा तेंचे सगळे बिजनस काबार जातलो आनी सामकें आमकां सामकें जातक आसा हे हार्मफूल आसा आमच्या विलेजीक डेव्हलपमेंट केन्ना जाता पण विलेजर्सांक घेवन जायना ते कसले फायद्याचे विलेजर्सांक सांग पळोवया सामकें आमचे ह्या सगळ्या आमची फुडली पिढी येतली पळय तांकां सामकें आसा इवन ते आतां फुडें पळय आमचे मसून शिफ्ट कर म्हणटाले ते कित्याक इतकें तांकां तेंचो इवन एक वॉर्ड जातलो ते फुडें पंचायत इलेक्शनान ते इवन वॉर्ड प्रोजेक्ट आमकां नाका प्रोजेक्ट आमकां नाका हाय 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 मेगा प्रोजेक्ट आमकां नाका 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 हाय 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 मेगा प्रोजेक्ट आमकां नाका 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 Gracias.